हाय फ्रेंड, सगळीं कशीं आहीं? हांव आहां बरें. आनी हांव आयज तुमकां पिनाकी करून दाखयतां, आनी तें गांवठी तांदळाचें. तांकां गांवठी तांदूळ घेवपाक जाय आनी कितें कितें लागत तें हांव तुमकां दाखयतां ताका. ओके, आतां न्हू गांवठी तांदूळ घेयले. हे गांवठी तांदूळ घेयले आनी तीं दोन माप घेयले. नको तुमकां असो माप आहाय जाल्यार पयलीं लोक इसलें मापांनी करतालें सगळें तांदूळ असो मापांनी नेसलेलें एकमेक दुदाचें तें यूज करता हांव. आनी हांवें तीन दोन माप न्हू हें घेयलें, तांदूळ घेयले. आतां हांव ताका भाजिता. ताका न्हू माडांक गोड लागता आनी सोय लागता. हांवें ते दोन नाल्ल फोडलें म्हळ्यार ते सोय न्हू हांव ती वंदा आहा ती घालपा ना. ती सोय कितू मोटे आहाय ते नाल्ल. सो हांव चोयतां आनी मागीर हांव तुमी दाखयतां कितू घातत ती सोय कितू घातत ती दाखयतां. आनी पीठ देखून तें गोड पीठ घालून हें करून मागीर कितू लागत तें कोटा. कित्याक तें सुबेजी हांव कोण दवरतां. ती दोन माप घेयलें. आतां हांव ताका न्हू भाजिता. तें भाजून घेतां तांदूळ पयलें आनी मागीर तें पीठ करपाक जाय. ताका लागून हांव तें सोय भाजून हें करता. आनी हांवें न्हू पोन्नेली अशें करून कायल घेयल्या. कित्याक न्ही तें करपत आय कायल. ताका लागून हांवें ती पोन्नी आहा ती घेयल्या. हांव ताका तसलें कामां दवरता ती. ओके, आतां न्हू मुगे हे जायत येयले. अशें करून गोल्डन ब्रावन एस जावपाक जाय तें करपोन दिवपा श्रीपणा. अशें करून तें जायन येवपाक जाय. अशें करून जायन येयलें म्हणटरी तें आतां अशें मुगे जालें तें. ओके, आतां तें काडटा. तें चडूय भाजत जाल्यार तें हें जाता. हें हांव गांवठी तांदूळ भाताचें म्हण भाता म्हणटाय चय गांवठी तांदळांचे. ओके, तें आतां हें जालें. आनी एक फाटी ओल तें अशें करून हांव भाजून काडटलें. ओके, तें अशें करून भाजून घेयलें सगलें. तें गरम आहाय. आतां तें न्हिवतरी हांव पीठ कोतोलें धाकटे मिक्सराचें. आनी तेदो हांव तुमकां दाखयतलें तें निवो जाय थंड जावपाक जाय. ओके, आतां न्हू हें निवोलें. हांव तेदो पीठ कोता अशें करून हें करून घेता. हें न्हू पीठ मातशें मोटें दवरपाक जाय. सारकें बारीक करपा न्ही. ओके, हें न्हू अशें करून मोटें दवरूंक जाय मातशें. मातशें चड मोटें चल जालें तें हो मिक्सचर म्हाका मातशें न्हय. तें मातशें बारीक जावपाक जाय. हें सारकें आहा तें सारकें. ओके, आतां हें चय मुगे पीठ करून जालें. मातशें मोटें दवरलां, चड दवरलो ना. मातशें मोटें दवरलां. आनी आतां हांवें न्हू सोयकांतून घेयल्या. सोयकांतून घेयल्या हे बल्बो. आनी तें हांवें काडे घायलो ना. ते दोनूय नाल्ल आहाय पूण काडे घायलो ना. ओके, आतां हांव तें म्हणून मातशें मोटें माता. मातशें मोटें माता मिक्सरांगान तशें तशें जाल्यार हांवें तें बारीक केल्लो न्हय आहा. तशें करून घायल्यार चलो आतां बारीक कांतीत जालें. पूण हांवें मातशें माता मिक्सरान. ओके, आनी मागीर हांव शिजोवन दवरतलें गोडे. चय आतां तें वांटून घेयलां हांवें. आनी उदक घालप ना. हांव चय वांटून घेयलां. तें तूं उदक घायनासतना थोडी थोडी वांटपाची अशें करून उदक घालप ना. ओके, आतां न्हू हांवें गोड घेयलां. हें वतकील मोगलें माडांचें घेयलां. तुमकां जाय जाल्यार तुमी उशीन घेवपाक जाता. वतकिलान तूं धाकडें हाजें एक काण दवरलां. ओके, आनी आतां हांव हें घातां. हें घान हांव शिजपा दवरतां. हें तापोवन मातशें मेल्ट करता. तापोवन मेल्ट केलें मागीर हांव सोय घातलें. हांवें वयत दवरलां मातीन सकल वाटीन दवरलां. म्हाका बरो जीत जावपाक जाय. हांव गॅसीचेर करता. कित्याक लागून जाल्यार ती पयलींशी ती सकल उज्याची आनी सोंद्र्यां बोत जावपा ना. ताका लागून दाखोवपाक लागून हांव ती थोडी केल्या. ताका लागून अशें करून वयर रावलां. हें मातशें मेळटा जाप. रात्री हांव मातशें सोय घातलें. ताका तापोवन जाय तें. तितून उदक घालूं शिरीपणा. उदक घायल्या न्हू मागीर भायर बी धाडपा जाल्यार गार खावपा जाल्यार ओके. भायर बी धाडपा जाल्यार आनी तितून इल्लें उशीं गोड घालपा जाय. हांवें घायलो ना. कित्याक हांव चड उशीं आहा मोकोडे गोड उशींचें. पूण हांव चड उजार करना.
घातलो हांवें चुली वयन सकल दवरलां कित्याक तें थोडें मेल्ट जालें तें मागीर करपता तें गुळे आहाय न्हू तें फोण घेता कित्याक थोडे अशें करून बारीक जावं ना बेस्ता ताका लागून हांव तें हें केलां सकल दवरून फोण घेयला त्या चुलीचे दवरल्या मागीर तें फोड जाता तें आतां मेल्ट जावन येयलें चय आतां हांव तितून न्ही सोय करतां सोय आठवण दवरली हांवें सकल दवरून तें बारीक केलां अशें तापयन न्हू बारीक केलें जाल्यार तें मातशें गूळ फोटाय ना जाल्यार चड करपता ओके ताका पोत आनी हांव सोय घातां तितून सोय आठवण दवरलो हाती घातां हांवें सोय आठवण दवरलो पळय ती घातां ही मातशें सोय न्हू शिजो जाय कित्याक चड ओबर शिजो कोता येना मागीर तें न्हू फोट जाता ताका लागून सोय कायलें तितून हांव घी इल्ली घातां घी घातां मागीर तें बरें मिक्स करपाक जाय इल्लीशी हांव धाकटें स्पून घी घायल्या आनी इल्लेशें मीठ घाता कित्याक गोडा आनी मीठ आसोता ताका लागून आनी घाली ना जाल्यार न्हू इल्लेशें उणी जाता ताका लागून थोडेशें मीठ घातां टेस्टाक आनी येलचे पावडर घाता कित्या न्हू मागीर तो येलचे पावडर हें जायना मेळपा ना ताका सोगल्याक स्लो दवरला हांयें स्लो करपा पडो तें आतां हें मातशें शिजोवन जाय सोय तितू गोडा थोडोसो घाता येलचे पिठो कित्या वास येवपाक लागून तें धाकटें इस्पून हाडो तें हांयें घेयन घायलें ओके हांव झाड मान घेता तें शिजो येयलें चय शिजोता आतां आनी ताका पीठ मारपाक स्टार्ट करपाक जाय तितू ताका लागत तितू आतां पीठ घालपाचें कित्याक चड वगत हें मेल घोट जाल जाल्यार न्हू मागीर तें हें जाता तें लाड घोट जाताय त्या मागीर खावपा मेळ्ळें ताका लागून आतां पीठ मारता सरकत येयल ताका ओके हांव तें पीठ मारपाक लागता तें आतां हांव चोणे हेजें तांदळां पीठ आटिल्लें तें तितून मारता स्लो उज आहा स्लो उज दवरून मातशें मारता आनी मागीर हांव सकल दवरतलें अशें करून मारीत रावूं जाय आमी पयलीं अशें करून फातरी केरी करून खातालीं फातरे हाय त्यो भितो पळो कडेन हाय पयलीं आमी हातरीचें आटून खातालीं जितें सोय भाजना आसली गोड हाडटालीं गोड हातरीचे धाडायतालीं मोग करून घेतालीं आनी मागीर सोय हाडटालीं सोय हें करतालें तशें मागीर अशें करून पीठ मारतालीं आनी कोण हातरीचेरी खातालीं थंय आसतो खातालीं कोणी कोण खातालीं आमी पयलीं खातालीं हांव धाकली भयण आसतालीं आनी कोण भाव आसतालीं ओके आतां हांव तेजोच बंद करता ओके बंद करता आनी आनी उरता तें पीठ मार अशें करून ताका न्हू लागत तें मागीर पीठ मारपाक जाय म्हाका आनीकूय आहा पिठो पयत थोडें भाजून दवरलें आतां हें तें जालें आतां न्हू जेवून उन लाड करूंक जाय मातशें हें करूंक जाय आतां उज बंद केलो हांव बेस्ती आहा गॅसीचे ओके तें जालें तें आतां तेजे गुडी करूंक जाय पीठ तेंशें व्हरून तें हांव मारतां आनी थोडेशें दवरलां थोडें आहा पीठ मकोडे तें इतलें न्हू पयलींचें तें आतां हांव एक कोस मारतलें प्लेट ही बी जाय जाल्यार ओके ती सुकी जाण येयली तें हांव सकल दवरता आनी हिंगा गुडी करूंक लागता सगळ्या पीठ मारलें तें मेळून घेवपाक जाय कित्याक सोय आसोता गोड आसोता ताका लागून तें जालें रेडी तेगेलें गूड मारपाचें ओके आतां न्हू तें उन आसतना तेजी गूड करपाक जाय तेश कोण लागताय तेश कोण गूड करपाचें
देशाची नागरीक आहे. जाई केले थोडे वले एक बेगीन जावपाक जाय कित्याक उन्ना आसतना नेवत्री न्हू घोट जाताय. आतां मुगेलो निमाणो. ओके जालें मुगेले चय. आतां निमाणो चय चय. आयके मोव जाले सारके. खावपाक बी बरें लागताय. हांवें टेस्ट पयलीं केलो कित्याक हांव कोता आसतना पयलीं हातान चयता टेस्ट करून. आनी हांव तुमी आपूण दाखयता चय. ओके आतां मुगेली पिनाग्री कन्न रेडी जाली. आतां तुमी बी मुगेली ही रेसिपी ट्राय करया. आनी कितेंय समजलें ना जाल्यार म्हाका कमेंट करून विचारय. ओके बाय फ्रेंड. थँक्यू फ्रेंड.